आयज ह्यो ट्रान्सफरी काडपाक आतां ऑलरेडी 30 तारखेक तेंची ट्रान्सफरी काडलेली आसा. म्हणल्यार गव्हर्नमेंट फॉर्म जावना, अजून पर्यंत मिनिस्ट्री वांटप जावना, बट ऑलरेडी ट्रान्सफरी काडपाक स्टार्ट जाल्लेली आसा. आयज एक डिपार्टमेंटान, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयज 30 ट्रान्सफरी येयलेली आसा 30 तारखेक. आनी तेजे भितरली 30ची भितरली 75% जी ऑर्डरी आसा पळय ती मुरमाड गोवाची आसा. 30सून 24 ऑर्डरी ज्यो आसा, 24 लोक आसा ते मुरमाड गोवाचे आसा. सो आयज लोकांक मुरमाड गोवान टार्गेट करपाक लागलेले आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटासून तांकां ट्रान्सफरी येवपाक लागलेली आसा. आयज जेन्ना हे डिपार्टमेंट अजून पर्यंत खंयच्या मिनिस्टरा कडेन दिल्लेले ना, कांयच ना, तरी पासून ह्या भुरग्यांची ट्रान्सफरी जावपाक लागलेली आसा. दूख लागता अशा लोकांक सुद्दां टार्गेट केलेले आसा जेका पॅरलायज जाल्लो आसा, पॅरलायज अटॅक येयला तेका आनी तो पॅरलायज जाल्लो आसा. तेका काम करपाक एक सायड तेजी पॅरलायज जाल्ली आसा, तेका स्लो स्लो चलोन वयचें पडटा. त्या मनशाक जो वास्को आसलो तेका सुद्दां ट्रान्सफर मारलेली आसा. एक जो भुरगो आसा तेजो बापूय कॅन्सरान आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. तेका डेली तेजे केअर घेवंक जाय, बांबोली व्हरोन हाडूंक जाय, तेका एडमीट करचो पडटा. त्या भुरग्याक सुद्दां आयज ट्रान्सफर मारलेली आसा. अशे कितलेशे लोकांचे जे फॅमिली इश्यूज आसा, फॅमिली प्रॉब्लेम आसा, ते लोकांक आयज सगळ्यांक ट्रान्सफरी मारलेली आसा. वीर म्हणून सगळे जाण वळखता. तो हेड क्लर्क म्हणून आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान, तालिगांव सब डिविजन 4 पणजे तो स्टेशन आसा हेड क्लर्क म्हणून. बट आयज तो हेड क्लर्काचे थंय कांय काम करना. तो फक्त असली लोकांची ट्रान्सफरी करपाक लागून रात दीस फक्त हेज्याच फाटल्यान आसता. आनी तेज्या वांगडा तेजो आनी एकटो पार्टनर आसा, तो जावन आसा लिलाधर खर्जयेकर. तो इन्स्पेक्टर आसा वेट्स एंड मेजर्सान. बट हे आपली स्वताचें काम सोडून ही फक्त लोकांची ट्रान्सफरीक लागून रात दीस थंयसर भोंवत आसता. आनी हांव तांकां सांगपाक सोदतां, तुमीय गव्हर्मेंट सर्वंट, तुम्ही जे ट्रान्सफरी मारपाक लागलेले आसा आनी ते बाकीच्यांक सांगता, हांकां सांगता, तेंच्या ऑफिसरांक सांगता, कित्याक आमकां तांकां बूथ शिकोवंक जाय. ह्या लोकांक सगळ्यांक बूथ शिकोवंक जाय म्हणून आमी तेंची ट्रान्सफरी काडटा म्हणून. हे बूथ शिकोवपाक तुमकां अधिकार ना, कोणाची ट्रान्सफरी काडपाक तुमकां अधिकार ना. तुमचे कडेन ट्रान्सफर पॉलिसी आसा? आयज ह्या डिपार्टमेंटाची ट्रान्सफर पॉलिसी आसा काय हांव तांकां क्वेश्चन करता. तुमचे कडेन ट्रान्सफर पॉलिसी ना. तुमचे कडेन जेन्ना ट्रान्सफर पॉलिसी जागे ना जाल्यार तुमी अचानक फक्त रिवेंज घेवपाक लागून हें काडनाका. आनी हांव मुद्दाम परमवीर जो व्ही हळर्णकर आसा ताका सांगपाक सोदता, तुज्या दर फाटल्यान आमी लागले न्हू, तुजे हे सगळे लँड स्कॅमान आसा, जी प्रॉपर्टी डिलिंगान तुजे वेव्हार करता पळय, तो वेव्हार तूं गव्हर्मेंट सर्वंट आसतना तूं जे करता पळय ते सगळे आमी टार्गेट केलेले आसा. आनी हांव तुमकां सोडपाना. त्या लिलाधराकूय सांगपाक सोदता, खर्जयेकाराक, जो ताणें जो जॉब स्कॅम्स केल्लो आसा ते सगळे इन्फॉर्मेशन काडून दवरलेले आसा. तुमी लोकांचे वाटे घेवं नाका आनी स्पेशली मुरमुगांवान तुमी इंटरफियर जावं नाका. हे तांकां सांगपाक सोदता हांव दोगांयकूय. कित्याक जे दोगी जाण आसा ते रात दीस फक्त हे लोकांची हांगा स्टॉप जावना. हे 30 लोकां कडेन स्टॉप जाल्लेले ना, हानी लिस्ट व्हरून दिल्लेले आसा बाकीच्यांच्यो ट्रान्सफरी काड म्हणून. आनी फक्त वचून ते फाटल्यान लागता ह्या लोकांची ट्रान्सफरी काड. जेन्ना हांव स्वता वचून ते ऑफिसरा कडेन उलयतालो, ऑफिसर म्हणटा येई जावं जेई जावं सगळे जाण म्हाका सांगता, अरे भाऊ हे भुरगे आतां पावसाचो सिजन येवपाक लागलेलो आसा, हे भुरगे सगळे काम जाणा ह्या एरियेचे, हेंकां जर आतां ट्रान्सफरी केलेले आमचे सगळे आमी हँडिकॅप जातले. सो आमकां सुद्दां त्रास जाता. आमकां हेंकां ट्रान्सफर केलेले नाका. हे जे जाग्याचेर आसा तेच जाग्यार आसूं न्ही. कोणाक काडला मडगांव मारला, कोणाक काडला फोंड्या मारला, कोणाक काडला म्हापशा मारला, थोड्यांक काडला पेडण्या मारला. अशें करून हे सगळे भुरग्यांक सगळो तेंचो जो सिस्टम आसा तो सगळो हालोवन दवरलेलो आसा. सो हांव फक्त ही प्रेस कॉन्फरन्स इतल्याक लागून घेतलेली आसा, जे मुरमुगांव गोंयचे जे इश्यूज आसा आयज आमकां मुरमुगांव गोंयच्या लोकांक फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता की आमी सगळे जाण युनायटेड रावया. हे दोग जाण वचोन थंयसर आमच्या पॉवर डिपार्टमेंटान वचोन हे दोग जाण हेंची सगळ्यांची लिस्ट धाडपाक लागलेली आसा. आतां आमी अजाप जाता कितें हे एक क्लार्क आसा, हो एक वेट्स एंड मेजर्समेंटान इन्स्पेक्टर आसा, हेंकां कसलो अधिकार आसा, हेंकां कसलो पावर आसा तो म्हाका समजना. कित्याक आयज म्हाजे कडेन प्रूफ आसा, कित्याक हांव स्वता थंयसर गेलोलो तेन्ना हे थंयसर स्वता आसलेले. हे लिस्ट घेवन वयता. आतां हे 30 जाणांची ट्रान्सफरी काडला, आनी लिस्ट घेवन गेलेले आसा. तेंच्या फाटल्यान कोण तरी आहा. तेंच्या फाटल्यान आतां कोण, तेंचो गव्हर्मेंटाचो कोण आसा, चीफ मिनिस्टर आसा काय आनी कोण आसा हेवूय आमकां खबर ना. बट हे फक्त मुरमुगांव गोवान जाता. सो म्हाका असो दुबाव येता की मुरमुगांव गोवान जाता म्हणटकूच कोण तरी हल्लोलो जो
कॅन्डिडेट आसा ताका अजून पर्यंत खंय तरी आपली डिफीट सहन करपाक जायनाले, कित्याक हे दोग जाण जे लोक आसा, परमवीर हळर्णकर आनी हो लीलाधर, हे तेज्याच ऑफिसान काम करताले. जेन्ना तो पयलीं मिनिस्टर आसलेलो, जेन्ना अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसलो तेज्याच ऑफिसान हे आसताले. सो आयज जे मुवमेंट करता ते हे दोग जाण मुवमेंट करपाक लागलेले आसा. म्युनिसिपालिटीसून तांकां स्टॉप ऑर्डर वयता. अशी म्हाजे कडेन कितलींशीं एप्लिकेशनां येयल्लीं आसा जेंकां स्टॉप ऑर्डरी गेल्लेली आसा. ही स्टॉप ऑर्डरी वयता तांकां एका दिसाक स्टॉप ऑर्डरी वयता. सकाळची तेंचे कडेन स्टॉप ऑर्डर वयता, थंयसर म्युनिसिपालिटीचे लोक येता, तेंचें काम स्टॉप करता. सोमते थंयसर पुलीस फोर्स पावता. पुलीस ते लेबर कोण काम करपी आसता तांकां घेता, अरेस्ट करता आनी तांकां व्हरोन पुलीस स्टेशनाचेर बसयता. सोमते दोनपारचे पीडीएचे लोक येता. सोमते सांजचे फ्लायींग स्क्वॉड येता. म्हळ्यार हो एक मनशाक जेन्ना स्टॉप बॉर्डर वयता पळय, इतली स्टॉप बॉर्डरी थंयसर लोकांक पावलेली आसा, तेजी हियरींग चीफ ऑफिसर घेता. बट केन्नाच कोणाचे अशे इश्यू जावना. बट हे फावटी अशी इश्यू जाल्लेली आसा की एकदम सगळो फोर्स धाडपाक लागलेले आसा आनी लोकांची घरां स्टॉप करपाक लागलेली आसा. आनी जो कंप्लेनंट आसता, जो घर स्टॉप करपाक लागून कंप्लेन करता हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता म्हणून, जेन्ना ते कंप्लेनंटांक व्हेरिफिकेशनाक वयता, पुलिसांक जेन्ना हांव सांगता, जेन्ना चीफ ऑफिसराक आमी सांगता, जाल्यार कंप्लेनंटूच मेळना. ही जी कंप्लेनी आसता, तो कंप्लेनंट आसता, तो कंप्लेनंटूच गायब. सो इतले भितर हे आसा की कंप्लेनंट हे आसता ते सगळे फॉल्स कंप्लेनंट आसता. आनी जे थोडे कंप्लेनंट आसता तांकां हांव सांगपाक सोदता, जे कंप्लेनंट तेंच्यांनी आपली ऑलरेडी घरां बांदून जाल्लेली आसा, तेंच्यूय इल्लिगल आसा. बट आपले स्वताचे जेन्ना घर इल्लिगल आसा, दुसऱ्यांचेर कंप्लेनी करपाक वचनाका. आमी आजून पर्यंत ओगी रावलेलो आसा, कोणाक म्हाका त्रास केलेलो नाका. बट तुमकां सांगपाक सोदता, अशी कंप्लेनी इल्लिगली कंप्लेनी लोकांचेर करपाक वचनाका. कोणाच्या दबावान, कोणाच्या प्रेशराचेर तुमी हो स्टेप घेवं नाका. कित्याक म्हाका खबर आसा की तुमी दबावाचेर दुसरो मनीस सांगता म्हणून तुमी कंप्लेन करता. आनी ही फाल्यां तुमकां म्हारग पडटली, कित्याक तुमचें ऑलरेडी घर बांदून जाल्लेलें आसा, तेवूय बीन इल्लिगली बांदलेलें आसा, तीय बीन गव्हर्मेंट लँडाचेर, म्युनिसिपालिटी लँडाचेर. फाल्यां सगळ्यांकूच हो प्रॉब्लेम जातलो. सो तेजे लागून कोणा कडेन ताकद आसा, कोण घर बांदपाक सोदता, तेणें अवश्य थंयसर घर बांदचें. तेंची जी फॉर्मेलिटी आसा गव्हर्मेंटा कडसून, म्युनिसिपालिटी कडसून जे परमिशन घेवपाचें आसता पळय, तें परमिशन घेवन तेंच्यांनी आपली आपली घरां बांदपाची. तेजे भितर म्हाका खंयसरूच तुमच्या फाटल्यान हें ना त्रास. हे जे प्रोफेशनल गुंड आसता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी थंयसर दाखोवन दिलेले आसा. आनी जो खंयसर एक्चुअल जो विक्टीम आसलो थंयसर, जेजेर बाबा तकलेचेर मारून ताका 4 स्टिचीस पडले, ग्रिवियस इंजरीज जाले, त्या मनशाची कोणानूच खबर घेयनासतना, तेजी काळजी घेयनासतना तो विशय तेका मनशाक सायडीकूच दवरून दुसऱ्या विशयाचेरूच तेंच्यांनी तो इन्सिडंट घेवन फुडें गेले. आयज त्या इन्सिडंटाच्या टायमार आमी पयले थंयसर, कित्याक अशें केन्नाच आमी थंय मुर्मुगांवान पळोवन नासले. कितें येदे व्हडले BJPचे सगळे लिडर्स थंय येयले, स्वता चीफ मिनिस्टर येयलो, स्वता आमचो गोंयचो DGP थंय येयलो, SP येयले, DYSP येयले, 5 PI येयले, PSI येयले 10-15. म्हळ्यार अशें दाखोवन दिलें की थंयसर एक व्हडलीशी वारदात जाल्लेली. 300-500 लोकांचो पुलीस फोर्स हाडून दवरलो आनी थंय लोकांचे 60 जाणांचेर लोकांचेर केसीस घातली. केसीस बिश्टी. जे मनीस थंयसर इनवॉल्ड नासले, तेंचो थंयसर कांयच रोल नासले, जो मनीस थंय प्रेझंट सुद्दां नासलो, जो मनीस आपल्या घरा कडेन न्हिदला, कोण भायर आसा आपलो कामाक, त्या सुद्दां लोकांचेर तेंचेर थंय केसीस घातली. एक केसीन घातले तांकां, त्या उपरांत सेकंड केस तेंचेर परत घातली. सो असो करून तांकां थंयसर टोटली हॅरेसमेंट केलेलो आसा. आतां परत हानी नांवां एडिशनल एड केल्लीं आसा कालूच पयरूच, जेंकां ते केसीचे कांय लेने देने ना, ते खंयसरूच इनवॉल्ड ना. ती पयरूच तेंची बावड्यांची 4 जाणांची परत नांवां एड केल्लीं आसात. सड्यावयलेच भुरगे सगळे आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीचे. अशें दाखोवन दिता कितें ते आनी ते वयल्यान भुरगे बाबडे गव्हर्मेंट सर्वंट, तांकां बिश्टी नांवां, ते बावडे खंयसरूच ना. असो इन्सिडंट थंयसर आयज मुर्मुगांवान थंयसर घडपाक लागलो आसा. खंय तरी हे मिसयूज करपाक लागलेले आसा. तेजे उपरांत जो सेकंड इश्यू आसा, आयज तुमी पळयता, आयज आमचो मुर्मुगांव तालुका आसा, तशेंच आख्खे गोंयभर आसा. ज्या मनशा कडेन ताकद आसा, ज्या मनशा कडेन जाता करपाक, तो मनीस आपलें एक घर बांदपाक सदांच फुडें सरता. आनी सदांच दिसता लोकांक कितें आपलें घर बाबा आपल्यान बांदचें. आनी आयज आमी मुर्मुगांव तालुक्यान पळोवपाक गेले जाल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, जी घरां आयज आसा ती चडांत चड घरां आसा ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा, म्युनिसिपालिटी लँडाचेर आसा. आयज अशी म्हणूंक शकना की 80% तरी हांव सांगूंक शकता की घरां जी आसा ती गव्हर्मेंट लँड आनी म्युनिसिपालिटीची. फक्त सड्यावयलीच न्हू, फक्त मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचीच न्हू, आख्खी आमची मुर्मुगांव तालुकाची जी घरां आसा आयज ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा.
आयज जेन्ना मुर्मो गोवन हांव तुका सांगता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली सड्याचेर आयज कांय ना म्हणल्यार 20-25 घरां थंयसर कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. आयज 20-25 घरांचे थंयसर काम चालू आसा. कोणा कडेन जाता ते बावडे आपले घर बांदपाक फुडें चलता. हेन पयलीं सुद्दां कितलेशे लोकांनी थंयसर घरां बांदली. आयज पर्यंत केन्ना खंयच्याच घराचेर बाबा ऑब्जेक्शन हाडून हे आमी केन्ना स्टॉप करूं ना. आनी आयज हांव आमदार जाल्या उपरांत सुद्दां कितलेशे लोक म्हाजे कडेन येता बाबा आमी घर बांदपाक सोदता म्हणून. हांव तांकां एकूच सांगता बाबा तुमी जे घर बांदता ते तुमच्या ताकतीन तुमी घर बांदा. म्हाज्या सायडीसून तुमकां कसलोच प्रॉब्लम आसपाना. कित्याक म्हाजो एकूच ध्येय धरला केन्ना कोणाच्या घराचेर आनी कोणाच्या पोटाचेर येवपाचो ना म्हणून. जाल्यार ताका लायफ ताका प्रॉब्लेम ना. आतां दुसऱ्यान कोणी बांदलें जाल्यार ताका प्रॉब्लेम. अशें कितें जावं शकता. जाल्यार एक भगवद्गीतान आमच्या कृष्णान सांगलेलें आसा, दंभो दर्पो अभिमानस्य क्रोधस पारुष्यमेव च अज्ञानंचाभिजातस्य पार्थ संपदी मासुरी. म्हणजे आसुरी व्यक्ती असता ताका दंभो दर्प राग अभिमान आणि शिक्षण नसता, ताका अज्ञानी असता आणि तो आपली मनमानी करीत असता, आपल्याक जाय तशें करता. आपल्या अगेन्स्ट गेलो जाल्यार ताका राग येता. जाल्यार तशें तो म्हणटा आपूण देखावो करा भायल्यान आपूण बरो मनीस देवाचो मनीस पूण भितरल्यान वायट वृत्ती. आयज सेम तशेंच जाल्लें आसा. आयज बाकी आतां लोकां खातीर लोकांची कंप्लेनी येता. ही बारीक बरी गोश्ट न्ही, अशी गोश्ट जावंक जायना. विनाशकारी विपरीत बुद्धी. त्यांनी ते लास्ट इलेक्शन 2017 लेसन घेवंक जाय आसलें की आपण 150 वोटान जिंकला. आपली खंय तरी चूक जाल्या आनी लोकां कडेन बरेपण करूंक जाय, लोकां कडेन बरी वृत्ती करूंक जाय. पूण तेंच करीत गेलो आनी तेच्या खातीर आयज असो रिजल्ट जालो. जाल्यार ह्या कॉन्स्टिट्युशन धाकट्याच्या कॉन्स्टिट्युशन आयज 16,000 वोटां भितर 1947 लीड येवप म्हणजे अख्खे लोक तुज्या अगेन्स्ट अशें म्हूण दाखोवन दिता. डिफीट एक्सेप्ट कर. आनी आमी सांगूंक सोदता तुका की बाबा तूं डिफीट एक्सेप्ट कर, काम करूंक दी. आमचें काम पळय लोकांकूय आमच्या वांगडा आमी जशें आमच्या एमएलएन सांगलें. आयज आमचो एमएलए कॉन्स्टिट्युशन भोंवता. वोट मारले कोणी वोट मारूंक ना ते पळयता, सगळ्यांक विजीट करता. सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा बाबा तुजी तूं वृत्ती चेंज कर, एटिट्यूड चेंज कर. हांव तुजे चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की बाबा तेन्ना इश्यू जालो तूं येयलो जाल्यार आयज इश्यू जाता तेच्या खातीर तूं यो न्हू. आयज कितल्या लोकांक हॅरेसमेंट जाता. आयज जशें की सांगलें की कोणाचो बापूय सीक आसा आनी ताका तूं ट्रान्सफर मारता. अशे खुबशे इश्यू आसा घरांतले इश्यू. बाबा ते तूं हॅरेसमेंट लोकांक करता. तुमी लोकांक रेस्ट दिना, पीस दिना. एक्चुअली आमकां पीस जाय, आमकां युनिटी जाय, ती आमी एक्सेप्ट करता. आमचे लोक आमी कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवतना सगळे लोक मेळटा सांगता आमकां. आनी बाबा आमकां अशें चल्लें बाबा कित्याक अशें करता तुमी. आमी तुका मॅसेज कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक ते बरे लोक आसा आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जाणटेले लोक आसा, शिक्षीत लोक आसा, देवाचे लोक आसा. तांकां सांगता की ताका मातशें सांगा, समजया, ताका सुदरा, ताका एटिट्यूड चेंज करा, ताचो बदलाव करा. बोगद्या असल्या इश्यूचेर बोगदा हांव म्हणटा बोगदा एक डिवोशनल. थिंगासर भजन लोक करपी, देवाची लोकांच्या घरा वचप आनी तसले लोक आसतना थंयसरूय लोकां भितर इन्स्टिगेट केला. अशें आमी केन्ना पळोवना. इलेक्शनाक बोगद्यार गेले जाल्यार बोगद्यावयले लोक अगेन्स्ट उलोवप, झगडी करप. हेच्या पयलीं अशें केन्ना जावंक ना. हांव ते पयलीं आमी कावन्सिलर आसले. आमी कावन्सिल इलेक्शनाक डिफीट जाले, आमी एक्सेप्ट केली डिफीट. आमी सगळ्यांक कॉपरेट करता, सगळ्यां वांगडा आसा. म्हणून तूं डिफीट एक्सेप्ट करपाची गरज ना. आमी मॅसेज दिता चीफ मिनिस्टराक की बाबा ताका तूं सुदरय, ताका मातशें समजून घाल. तूं चीफ मिनिस्टर असल्या कारणान तुजे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सी लोक तुका लागता. अशें ट्रान्सफरी अननेसरी हॅरेसमेंट करपाचें बंद कर.